हॅलो फ्रेंड, शंकर बोलचे आमच्या गोंया खातीर खरी गजाल रे. पयलींचो आमचो मुरगांवचो आमदार काँग्रेसीन वचोंक सोदता खंय आनी काँग्रेस तेका घेता. सांगा आमकां घेता जाल्यार कितें पयशांच्या आशे खातीर कितेंय करूं नाका ना. कितें हेजो परिणाम भोगचो पडटलो तुमकां. मागीर सांगूं ना म्हणूं नाका. कितें जर सपोज जान आय लव यू टेक केअर तुमच्या बरोबर जर वयता आनी तुमी तेका घेता जाल्यार ते पयलींचे प्रेस कॉन्फरन्स घेतले आनी सेक्स स्कॅन्डल एक्सपोज केल्ले न्हू, तेजो उगडास करा. तुमी कंप्लेनी घातलेले आहात तेचेर. आनी तो जर तुमच्या बरोबर जर वयता आनी तुमी तेका घेता जाल्यार तुमचे उरलेले सांडलेले अस्तित्व आहा ते काबार. पयलींच तुमी 8 जाण जे कोण गेल्यात कितें रे, तेंच्यांनी आमचे पयलीं सेंटिमेंट्स दुखयलेले आहा. सेंटिमेंट्स कित्याक दुखयले तर तेंच्यांनी देवांचे शपथी खाल्ले. देवाच्या देवळान उबे रावन तेंच्यांनी शपथी खावन गोंयकारांचो विस्वासघात केला. आनी तेतून जर हे लोणचें जर तुमी खावंक सोदता जाल्यार बरें जावचें ना. आनी भाई तूं खुश जावं नाका. शेनवारा एक कविता येवपाची आहा. कोमो रडटा आनी म्हाका फटयलो म्हणटा. कवितेचें नांव. देव बरें करूं.